नमस्कार योकार गोवा टुडेन अपर्णा बडीकराचो योकार सविस्तर खबर आदी हेडलाइन्स brought to you by पंचामृता. उगवे फारपेट प्रकरणातल्या आरोपी IRB पुलिसांचेर जातली खर कारवाय बडतर्फ करतले DGP उलयलो. आमका वेचणुकेन तेको दियात घाटी म्हणू नकान आमचो सरपंच वेचून आयला आम्ही तुमचेच भाव कन्नड साहित्य परिषदेचे अध्यक्ष सिद्धण्णा मेट्टीचो गोंयकारांक उलो. फोण्या काम सुरू केला. पोटवेचणुकेची उमेदवारी कोणाक दिवची ते पक्ष थारायतलो. उमेदवारी दिल्यार वेचणुकेक देवतलो. रवीचो पूत रितेश नायकाची तयारी. सिंधुदुर्गान धुमाकूळ घालपी ओंकार हत्याक फुडल्या 8 दिसांन करतले जेर बंद. कायदेशीर परवाने मेळ्ळ्यात. सावंतवाडीचो आमदार दीपक केसरकराची माहिती. गाडी रिवर्स घेतना अदमास चुकलो. गाडी सरळ उदकान दिवचले सरमानस फेरी धक्यावयली घडणूक. स्थानिकांनी केले गाडयेतल्या लोकांक साल्वार. आणि धुक्याक लागून फेरी सेवा बंद असतानाय फातोडेर इमर्जन्सीक लागून फेरी बोट सोडना. फेरी धक्यावेल्यान रायबंदर. कर्मचाऱ्याच्या धाडसाक लागून एकल्याचो वाटावलो जीव. उगवे पोरसकडे जाल्ले फारपेट प्रकरणातले आरोपी IRB पुलीस ऋषिकेश आणि गंगाराम महालेचेर खर कारवाय करतले. आज मेरेन गुन्यांवान सापडिल्ल्या घरात धाडल्या हांकाय बडतर्फ करतले अशें DGP आलोक कुमार उलयलो. फारपेट करपाक वापरिल्ले आर्म आणि गाडी पेडणे पुलिसांनी जप्त केल्या. उगवे परसकडे जाल्ल्या फारपेटे प्रकरणात आतामेरेन 5 जाणांक अटक केल्या. तातूंतले 2 जाण IRB पुलीस. कोलवाळे जेलींत ड्युटेक म्हूण सुत्रांकडच्यान म्हायती मेळटा. गुन्यांवाद सापडिल्ल्यांक घरा धाडल्यात. ऋषिकेश आनी गंगारामाचेरूय कारवाई जातली. बडतर्फ करतले अशें DGP आलोक कुमार उलयलो. शामिल है संजय हाँ, उसको उनको हम लीगल एक्शन भी ले रहे हैं और सख्त से सख्त डिपार्टमेंटल एक्शन भी ले रहे हैं. चाहे कोई सिटीजन इन्वॉल्व हो किसी तरह के क्रिमिनल एक्टिविटी में उसमें भी लीगल एक्शन लेंगे. और अगर कोई पुलिस वाला इन्वॉल्व होता है तो ऑफकोर्स उनके खिलाफ और भी सख्त एक्शन मतलब उनके खिलाफ डिपार्टमेंटल एक्शन भी लिया जाएगा. पिछले दिनों में भी जो लोग क्रिमिनल एक्टिविटी में पाए गए हैं उनको हम लोगों ने टर्मिनेट किया है. एंड वी विल एक्सप्लोर दैट द पॉसिबिलिटी ऑफ टर्मिनेटिंग सच एलिमेंट्स. सर अभी इन्फॉर्मेशन है कि वो कोई गैंग क्रिमिनल गैंग में भी इन्वॉल्व है करके तो आया. वो अभी इन्वेस्टिगेशन चल रही है. अगर उनकी और भी चीज़ें सामने आती हैं तो उसी हिसाब से और भी एक्शन उनके खिलाफ जो भी सेक्शन ऐड हो सकते हैं ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन में ऐड किए हैं. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कायदो हातान घेवपाचेर खर कारवाय जातली अशें DGP आलोक कुमार सांगता. टुरिस्ट मस्ती करतात वा आयकना जाल्यार पुलिसांची मजत घेवप गरजेचें. मारपेट करून कायदो हातान घेवपाक सैल सोडचे नात. अणजूण मारपेट प्रकरणाची चौकशी चल्ल्या अशें DGP म्हणटा. मानता हूँ कि बाउंसर्स की रिक्वायरमेंट होती है कई बार क्योंकि क्लब्स के अंदर में सब तरह के लोग आते हैं और कई बार ऐसा है कि उनको इंटरवीन करना पड़ता है. पर क्या वो कोई इस तरह के बिहेवियर को नियत कर सकते हैं कि भाई कोई भी अगर कस्टमर है वो कुछ गलत कर रहा है तो उसको कैसे हैंडल करना है, कितना हैंडल करना है. क्योंकि बियॉन्ड अ पॉइंट आपको पुलिस को इन्वॉल्व करना चाहिए. अगर पुलिस को आप इन्वॉल्व नहीं करेंगे, कानून को अपने हाथ में लेंगे तो डेफिनेटली इट इज़ नॉट एक्सेप्टेबल एंड देन लीगल एक्शन विल फॉलो जैसा इस केस में हमने किया है. यान मुखार असल्यो घडणुको घडच्यो न्ही म्हूण उत्तर गोंय एसपीक हॉस्पिटॅलिटी उद्देगांत आशिल्ल्या उद्देजकां वांगडा बसका घेवपाचे आदेश दिल्यात. एंड अभी टूरिस्ट सीजन आने वाला है, फुटफॉल बढ़ने वाला है. इसलिए एसपी नॉर्थ को भी कहा गया है कि वे एक बार जितने भी हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री के लोग हैं उनके साथ बात करें. क्योंकि शैक ऑनर्स हैं या क्लब ऑनर्स हैं, बाकी होटल्स हैं, गेस्ट हाउसेज हैं, तो वहाँ पे भी अगर कस्टमर कहीं कुछ गलत कर रहा है तो उसको कैसे हैंडल करना है इसके बारे में हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री और पुलिस को बिल्कुल क्लैरिटी होनी चाहिए ताकि इस तरह के इंसिडेंट्स न हो. कारण नासतना आमकां मारपेट केल्या म्हूण पर्यटक सांगतात. I think 6 to 7 people were hitting me with legs like this.
Okay, for all of you. So I got cuts the hair, Okay. hair and back also. लगा सीधे, चश्मे से कटा और चश्मा मेरा उड़ गया। फिर जब मेरी बहन को मारने लगे मानसी को, तो फिर मैं गया। मैंने कहा भाई लड़की को क्यों मार रहे हो? तो फिर मारा मुझे, 2 थप्पड़ ये मुझे किसने मारा लड़की के ऊपर? मारे। वो वहीं के सारे बाउंसर थे। 3 लोग बच गए क्योंकि वो लोग निकाल रहे थे हमें, तो मतलब वो शायद मिस हो गए होंगे। लेकिन उन्हें पता चलता कि वो हमारे साथ हैं, तो वो उनको भी मारते। पर्यटकांनी पयलीं आमच्या स्टाफाक मारपीट केली म्हूण क्लबाचो जनरल मॅनेजर सांगता। मैनेजर ने आके सर्वर को बोला कि आप एक काम करो, उनका बिल करा दो। बिल करा के न्यूसेंस क्रिएट कर रहे हैं तो नहीं होना चाहिए, उनको आप बाहर भेज दीजिए। उनको शायद बुरा लगा, वो बिल कराया, उसके बाद वो जाने लगे। रास्ते जा रहे थे, कुछ नहीं हुआ था। जब तक जा रहे थे उन्होंने देखा कि जो मैनेजर ने उनको रोका था ये सब करने के लिए, पीछे की साइड चले गए, जो गेस्ट एरिया नहीं है वहाँ पे जाके स्टाफ को, जो मेरा मैनेजर है उसको पीटा उन्होंने। फिर वहाँ से दौड़ के बाहर की साइड आया है और उन्होंने सिक्योरिटी को कॉल किया है कि इसको अपने साइड से, कि उसको अपने को सेव करने के लिए। तो सिक्योरिटी फिर आई है, सिक्योरिटी ने उनको पिक किया है और उनको बाहर निकाला है। उस बीच में थोड़ा बहुत आगे पीछे हुआ है कि उसको निकालने के लिए और ये सब करने के लिए बाउंसर ने पकड़ा है, स्टाफ ने भी करके उन सबको बाहर निकाला और वो यहाँ से बाहर चले गए हैं। मजगतीं ह्या प्रकरणात पुलिसांनी 4 जाणांक ताब्यात घेतल्या म्हूण माहिती मेळटा। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। आमकां वेंचणुकेन तेंको दियात, आमकां घाटी म्हणू नाकात, आमी बदल्ल्यात, आमचो सरपंच पसून वेंचून आयला, आमी तुमचेच भाव। कन्नड साहित्य परिशदेचे अध्यक्ष सिद्धण्णा मेट्टीचो गोंयकाराक उलो। संविधानान सगळ्यांक हक्क, गिरेस्त उत्तर भारतीयांनी जमनी घेवन गोंय काबार केला, फक्त गरीब टार्गेट कित्याक? ताचो आरजीपीक प्रस्न। गोंयांत परप्रांतीय वाडल्या म्हूण आरजीपी फाटली कांय वर्सां विशय काडटा। सरकारान गोंयकार कोण ते थारावचे पोगो बील हाडचे म्हूण आरजीपी मागता, मात कन्नड्यांनी आरजीपीचेर टिका केल्या। आमकां वेंचणुकेक तेंको दियात, आमकां घाटी म्हण नाकात, आमचो सरपंच पासून वेंचून आयला। कन्नड साहित्य परिशदेचो अध्यक्ष सिद्धण्णा मेस्त्री उलयलो। आमकां कित्याक तुमी घाटी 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 म्हणून आमकां हर्ट करता? आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता, घाटी म्हण नाका, आमी तुमचे बरोबर आसा। पळय आमची कपडा पळय, आमी घाटी जाल्यार आमी कितें गाणान खंय तरी हे आसा, काम करता मरे, पोटाक लागून काम करता। कोणाचे घर चोरी करता सांग, कोण तरी आसतले। प्रत्येक स्टेटाची प्रत्येक प्रचोदनकारी भाशण दिवपाची लोक आसा। प्रत्येक स्टेटार आपले आपले हे आसा, गुंडागिरी करता आसा। सगळे आपल्या आपल्या स्टेटाची सगळे लोक तसे आसता न्हू, ते 100 लोकांक 3-4 लोक असतात। ते गोवानो आसा, कर्नाटक आसा आणि महाराष्ट्र, सगळे भारतीय जो संस्कृती आसा पळय, आमी भारतीय संस्कृती घेवन फुडें वचपाचें। तो आरजी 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 आरजी, अरे बाबा आरजी कोणाक रेव्होल्युशनरी खंय? संविधान ना? अरे बाबा तूं वच मरे, आख्खे सगळे लोक हांगा, नॉर्थ इंडियाचे लोक हांगा सगळे गोंयाक काबार केले मरे। व्हडलो लँड घेतलो मरे, व्हडलो काबार केले मरे। तूं जुवारी खंय येलो? जुवारी गरीबाक तू हे करता, पोटान मारता। आणि आता जुवारीचे कोण कोण असं 1-1 लाख 2-2 लाख रुपये स्क्वेअर मीटर विकता मरे। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। फोण्या काम सुरू केला, पोटवेंचणुकेची उमेदवारी कोणाक दिवची ते पक्ष थारायतलो। उमेदवारी दिल्यार वेंचणुकेक देंवतलो अशें रवीचो पूत आनी फोंडेचो नगरसेवक रितेश नायक उलयलो। आपूण आनी रॉय नायक खंय वांगडा, बापूय रवी नायकाचो वारसो खंय फुडें व्हरतले। शेतकी मंत्री आणि आदलो मुखेलमंत्री रवी नायकाच्या मरणा उपरांत फोंड्या पोटवेंचणुकेच्यो चर्चा सुरू जाल्यात। भाजपान रवी नायकाच्या पुताक उमेदवारी दिवची म्हूण मागणी जाता। उमेदवारी कोणाक दिवची ते पक्ष थारायतलो। उमेदवारी दिल्यार वेंचणूक लडोवंक तयार अशें रितेश उलयलो। 4 वर्सांनी ते आसा मिनिस्टर आशिल्ले, नाजाल्यार अनेक वर्स उरले, सो ते वर्स हे करून ते आमी लोकांची कामां ती सगळे आमी लोकांनी आता तितली आमी लोकांनी कामां करून घेतले। आनी जी लेगसी आसा ती तितले गव्हर्मेंटाचे कार्य तितले गोंया खातीर केलां, लोकां खातीर केलां, ते आमी फुडें व्हरतले। हांव आनी जातलें आतां आमी BJPचे कार्यकर्ते, सो आतां पार्टी डिसायड करतले, पार्टी डिसायड करतली की आमी तसं काय म्हणटा ना, पार्टी जे डिसायड करतले ते आमी आमकां मान्य ते पार्टी डिसायड करतले आनी ते पार्टी डिसायड करतले ते आमी मानून फुडें वचतले। पार्टी जे डिसायड करता, पार्टीचे डिसिजन फायनल आसता न्ही, पार्टी डिसायड करता ते आमी फुडें वतले। पूण हांव परत सांगता की हांव जे आयच्यान जे आमी ऑफीस सुरू केलां, दोगूय जाण
सराचे जे कार्य आसा ते आमी दोगी जाण फुडें व्हरतले. सो काय आनी लोकांक आमी दोगी जाण आतां मेळपाक सुरू केल्या. लोक हांगा येता ऑफिसान, गोंय मेळटा, हांवें मेळटा आनी आमी लोकांनी घेवन दोगी जाण कामां करतले आनी गाडीचे जे गरजेचे ती फुडें व्हरतले. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. करंजाळे दर्यादेगेर ओशनमॅन इव्हेंट IPS ऑफिसराच्या आशिर्वादान घडला म्हूण कागाळ वा फोन येवंक ना अशें DGP आलोक कुमार म्हणटा. इव्हेंटाचो रापणकारांक त्रास, बरेच लुकसाण रापणकार नुस्तेमारी संचालकाक मेळ्ळे. एका IPS अधिकाऱ्यान परवाने घेवचे पयलीं इव्हेंट केला आयोजीत केल्लो म्हूण मंत्री रोहन उलयल्लो. परवाने घेनासतना एका IPS अधिकाऱ्याच्या आशिर्वादान ओशनमॅन इव्हेंट केलो म्हूण मंत्री रोहन उलयल्लो. DGP म्हणटा तशी कागळच ना. लोकल पुलिस से हमने बातचीत की थी और इसके बारे में लोकल पुलिस ने तो बिल्कुल ही साफ होने किया है कि कोई कॉल उनको किसी भी ऑफिसर चाहे पुलिस या बाहर से कोई आया था जिसमें किसी तरह के दबाव की बात उन्होंने कही. इनफैक्ट पुलिस को जब पता चला तो इमीडिएटली उनको राउंड अप किया गया था क्योंकि खबर ये मिली थी कि कुछ व्हीकल्स आ गई हैं वहाँ पे बीच के ऊपर. तो इमीडिएटली राउंड अप किया, लीगल एक्शन भी लिया और उसमें फिर आप देखते हैं अरेस्ट भी इफेक्ट किया. सर मिनिस्टर ने नाम लिया है ना, इसलिए पूछ रहे थे कि मिनिस्टर IPS को कोई ऐसी जानकारी अभी तक नहीं है क्योंकि हमने बताया कि जैसे ही मैंने ये देखा इमीडिएटली मैंने लोकल पुलिस से और SP से बात की एंड दे हैव सेड कि कोई कॉल ऐसी नहीं आई थी जिसमें किसी तरह के दबाव. मजगती इव्हेंटाचो रापणकारांक त्रास, बरेच लुकसाण रापणकार नुस्ते संचालकाक मेळ्ळे. माझे सगळे लॉस जाले, सगळे आतां सगळे हांवें तेल मान्यांक आनी सगळे हे म्हाज्या मेंबरान म्हाका हेल्प केले जायते त्या तेंपार आनी त्या तेंपार भुरग्यांकूय तेणी काडले, बंद केले आनी काडले भुरग्यांक आनी ते सेफ सारकी हाडली आनी ताका कांय प्रॉब्लेम जावंक ना. बट आमी सांगता हे भाशेन जावंक आमचे दर्यार उरपाचें. डिमांड आमकां कित्याक करपाक जाय? वी आर गेटिंग द फीश ओवर हियर. आमकां एक तो रापणपण आमकां प्रॉब्लम इज व्हेरी डेडिकेट टू अस. आमकां ते सारकें इतको दीस आमचो गेलो आमच्यान लॉट ऑफ लॉसेस कमींग ना दिसते. इट्स फॅमिली सफरिंग, अदर पीपल ऑल्सो सफरिंग. डिमांड करप ना. वाय टू मेक द डिमांड? दॅट्स वाय आय टोल्ड द डायरेक्टर टेक अस इन द कॉन्फिडन्स. दुसरें कितें सांगलां ते फिशींग पळय एक्टिविटीज जाता ते दुसऱ्यो तुमी आनीक एक्टिविटीज तांकां दिनाका. कित्याक आमकां लोकांक पळय कितल्याच जाणांक आमकां त्रास जाले ते दिसा, प्रॉब्लम जाले ओशनमॅनाक लागून. आनी तेन आमकां हॅन्ड्सफूल म्हणल्यार आपणाचे डिपार्टमेंट फिशर डिपार्टमेंटाचे फूल कॉपरेशन आहा म्हणून आमकां. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक. पळत रावात प्रुडंट. आयज ह्या चायेच्या स्वादान कितें तरी खास आसा. पळोवया जेवण कशें करता ते. वनी माझ्या खातीर चपाती भाजी. वनी म्हजे खातीर खास बासमती रायस. दोतोर सगळ्यांच्यो पसंतीची काळजी कशी दवरतली? म्हज्यो कांय मागण्यो आसात. एक दोतोराच्या नात्यान भलायकेची काळजी दवरप ही म्हजी जापसालदारकी आनी सून म्हणून कुटुंबियाचे मन जिखपूय म्हजें कर्तव्य आसा. आनी हे सगळें शक्य जालां पंचामृताक लागून. भारताचे पयले फॉर्टिफायड तांदूळ आनी हांचे सगळे प्रोडक्ट जे जेवणातल्या पौष्टिक तत्वांचो उणाव भरता. आय सर्टिफाय वेर फूड इज फॉर्टिफायड. सिंधुदुर्गात धुमाकूळ घालपी ओंकार हत्याक फुडल्या 8 दिसांत जेर बंद करतले. कायदेशीर परवाने मेळ्ळ्यात अशें सावंतवाडीचो आमदार दीपक केसरकार उलयला. ओंकार खंय लोकांच्या लागीं येवपाक लागला, कोणाचेरूय हल्लो करीत म्हण भंय. फाटलो 1.5 म्हयनो सिंधुदुर्ग वाठारात धुमाकूळ घालपी ओंकार हत्येक सध्या दिंगणे बांदे आसा. महाराष्ट्र राना खातें ताका परत तिराळी सैमीक अधिवासात सोडूंक यत्न करता. मात सध्या ओंकार खंय लोकांच्या लागीं येवपाक लागला, कोणाकूय हल्लो करीत म्हूण भंय. ओंकार हत्याक जेरबंद करतले सावंतवाडीचो आमदार दीपक केसरकार उलयलो. सगळ्या फॉर्मॅलिटीज कंप्लीट झालेल्या आहेत. त्या आठवड्याच्या आतमध्ये त्याला जेरबंद केली. आणि दुसरे काय की आपला जिल्हा हा सुद्धा आपत्ग्रस्त म्हणून जाहीर केलेला आहे. आणि मला आताच मगाशी येताना आम्ही चर्चा केली की भारताच्या शेतकऱ्यांच्या संदर्भात केली मंत्री महोदयांची.
त्याचे आदेश मुख्यमंत्र्यांनी कालच्याच कॅबिनेटमध्ये दिलेले आहेत आणि त्याप्रमाणे रत्नागिरी, सिंधुदुर्ग, रायगड तिन्ही जिल्ह्यातल्या शेतकऱ्यांच्या झालेल्या नुकसानीचं पुनर्पाहणी होऊन त्याचे पंचनामे केले जाणार. हे सगळ्यांच्या माहितीसाठी सांगितलं. धन्यवाद. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. सकाळफुडें धुक्याक लागून अदमास मेळना देखून फेरी सेवा बंद आसता. मात आयतारा फांतोडेर एमर्जन्सीक लागून फेरी बोट सोडना फेरी धक्यावेल्यान रायबंदर हाडची पडली. फेरी कर्मचाऱ्याच्या धाडसाक लागून एक जीव वाटावलो. दुयेतीची परिस्थिती खंय खूब गंभीर आशिल्ली. त्या कामगाराची तुस्त करीत तितली कमी म्हूण आरएनडीचो संचालक विक्रम सिंग राजे भोसले उलयलो. आमी सध्या आसा रायबंदरा वटेन आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता ह्यो चोडणा टू दिवार ज्यो फेरीज आसात त्यो आमकां दिश्टी पडटा. तुमी म्हणटाले हांगासर सद्याक रो फेरी जाल्यार ह्यो पयलींच्यो फेरी आमी कित्याक दाखयता. तर काल म्हटल्यार आयतारा 2 तारखेक एक असो इन्सिडन्स घडलो की चोडणाच्यान एक एम्बुलन्स बांबोळे वचपा खातीर भायर सरली आनी सकाळचो वेळ जाल्लो एक 6:10 अशी जाली आसतली फांतोडची. तेन्ना काल आमी पळयलें की खूब धुकें पडलेले. तरी आमी पळयलें काल सकाळी इतले धुकें आसतना हांगासर एक एमर्जन्सी आयली. एक जाणटी बायल जिका हॉस्पिटलान जीएमसीन शिफ्ट करताले चोडणाच्यान, ती एम्बुलन्स चोडणा वटेन येवन रावली. खूब धुकें आशिल्लें. ताज्या मागीर जे फेरीबोट चलयतात तांचें नांव जावन आसा लक्ष्मीकांत पाड्डेकर. हांच्यांनी डायरेक्टर जे राजे भोसले आसा रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाचे तांकां संपर्क साधलो. काल साधारण 6:40 फोन येयल्लो म्हाका पात्रांवाचो की इमर्जन्सी केस येयल्या, ॲम्ब्युलन्स येयल्या आनी एक बायल आसा भितर इन क्रिटिकल कंडिशन. फेरीबोट धुकें आसल्या कारण भायर काडपाक जायनासली आनी ताका सांगलें सिच्युएशन मातशें असेस कर आनी जर जाता जाल्यार मॅक्झिमम हेल्प कर, तुजी स्कील यूज कर, वॉट एवर तूं कितें जाय तें कर, टेक ए रिस्क एंड पळय की ताका ती फेरीबोट व्हरून चोडणाच्यान रायबंदरा व्हरता. ताणें ती रिस्क घेतली आमच्या पत्रावान. तें नांव लक्ष्मीकांत पाडेकर म्हणून. आनी आमच्या फूल स्टाफान ती फेरीबोट व्हरून दुसऱ्या रॅम्पार लायली. विजिबिलिटी 0 आसतना एक्चुअली एप्रिशिएट करपाक जाय तांकां. अशा तरेन जे आमचे सरकारी अधिकारी आसा, जे सरकारी वर्कर आसा, ते अशा तरेन काम करतात. ती एक बरी गजाल आसा. कारण खुबदां आमी पळयता की क्रिटिसायज जाता गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स आसा, पूण अशा तरेची जी बरी कामां करतात तांकां एप्रिसिएशनूय करपाची गरज आसा. आनी जशें आमी म्हणलें की लक्ष्मीकांत पाड्डेकर तशें तांचे जे क्रू रोहन, आतिश आनी जो रुपेश, तशेंच जे डायरेक्टर आसा रिवर एंड नॅविगेशनाचे राजे भोसले सर, हांच्या काल डिसिजना खातीर सामक्या धुक्यान कांय दिसा नासता अशा सिच्युएशनान ही फेरीबोट तांच्यांनी क्रॉस केली आनी जी एम्बुलन्स आसा ती चोडणाच्यान रायबंदर हाडली. प्रुडंटा खातीर रायबंदराच्यान हांव स्वप्नील तारी. आगशी दर्यादेगेर कितें तरी बांदता म्हूण बोवाळ. दृश्टी कंपनीन खंय चुकून जेटस्की टुईंग उबारले म्हूण आमदारान कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सा वांगडा केल्ले पळोवणे वेळार उघड. ह्या पुराय वाठारांत खंय आदिसावन नुस्तेमारी चलता. प्रकरणाचेर कायदेशीर कारवाय करची म्हूण आमदार विरेश बोरकराचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक आनी पर्यटन खात्याक लेखी पत्र. तेन्ना तांकां सांगलें, ते म्हणले आपूण फाल्यां तुमकां अपडेट दिता कितें आसता तें. आनी आयज सकाळीं परत हांवें तांकां फोन मारलो. तांकां विचारलें की कित्याक. पयलू तांकां ते म्हणले आपूण कोणाकूच परमिशन दिना, खंयच्याच हेका डिपार्टमेंट जावं कोणी प्रायवेट ऑथॉरिटीज कोणी आसूं तांकां आमी परमिशन दिवंक ना म्हणून. तेन्ना जेन्ना तेंच्यांनी फायंड आवट केलें तेन्ना तांकां कळोन येलें की हें दृश्टीचें म्हणून. दृश्टी जो लायफ गार्ड हें आसा तेंच्यांनी हें हांगा घातलेलें आसा आनी हो टोईंग जेटी म्हणून तेंच्यांनी हें घातलां, टोईंग पोल्स म्हणल्यार जेटस्की टोईंग आसता पळय ताका लागून घातला म्हणून जालें. ते आतां तेचो दृश्टीचो हेवी आसा तांकां घेवन येयले ते, तो कोण ऑफिसर आसा ताका. आनी ताकाय विचारलें आमी की बाबा हें तुमी हांगा कशें घातलें, कित्याक ते म्हणटा की आमचें सांकवाळे हें आसा आनी सडनली आमकां तें घालचें पडलें, कित्याक तांकां कितें ब्रेकडावन जावन तांकां रावचें पडलें म्हणून. बट स्टील तुमी पळयता की जी पंचायत लोकल विलेज पंचायत सेंट लॉरेन्स आगासॅम लागता, ते पंचायतीक जावं लोकल कोण आसा तांकां कोणाकूच सांगूना, जावं कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक हेंकांय सांगूना, जावं फिशरीज डिपार्टमेंट जावं टुरिझम डिपार्टमेंट हेंकां कोणाकूच कांय सांगूना. ते सांगता की तांकां कितें तरी जेटीज दिल्ली आसा म्हणून डिफरंट लोकेशन्स ऑल अक्रॉस गोवा. बट हे स्ट्रेच ना. बट आसा ते बाय मिस्टेक तेंच्यांनी घातला म्हणटा बसून ते काडटा म्हणून सांगलेलें आसा. आमी ऑलरेडी डायरेक्ट केल्लें आसा आमच्या कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक की तांकां नोटीस सर्व करा. एज पर नोटीस तांकां जी एक्शन घेवपाक जाय ती घेया. आनी दुसरें म्हणजे तांकां आयच्या दिसा भितर हें काडपाक लाया. दुसरें हांगा इन फ्युचर असले ह्या स्ट्रेचाचेर स्टार्टींग फ्रॉम आगासॅम टू नावशी वा काकरा फुडलो
फुडलो जो बेल्ट आसा जो फिश ब्रिडींग एरियाज आसा हांगा केन्नाच तेंच्यांनी हे घालचे न्हू, हेय ते नोटिसाचेर मेन्शन करा आनी समज केले जाल्यार तांकां क्रिमिनल एक्शन तेंचेर करची म्हणून. सो जे लेटराचो कंप्लेन आसा ती दोनूय डिपार्टमेंटाक टुरिझम डिपार्टमेंट तशेंच कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स हांकां दोनूय आयजूच दिता आनी तांकां सांगता की अशें समज कितें जालें जाल्यार तेजेर तुमी स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय. जे हें आसा ते दोनूय डिपार्टमेंटाक म्हाजे थ्रू रिटर्न कंप्लेन रिटर्न लेटर जे आसा ते दोनूय डिपार्टमेंटाक हांव आयजूच धाडटलो. मडगावची पारंपरिक दिंडी उत्सव सुरू. शारातल्या विठ्ठल रखुमाईची पालखी काडटा आणि मडगावच्या हरिमंदिरांत दिंडीचो समारोप जाता. विठ्ठलाच्या दर्शनाक दिंडी पळोवपाक लोकांची मोठी गर्दी पडटा. फेरी धक्क्यार अपघात. गाडी रिवर्स घेतना अदमास चुकलो आणि गाडी सरळ उदकांत पावली. दिवचले सारमानस फेरी धक्क्या वयली घडणूक. थंय आशिल्ल्या स्थानिकांनी वेळ वगडानासतना ताकतिकेन गाडयेंत आशिल्ल्याक भायर काडले. कोणाक काय जालें ना, मात गाडी बुडिल्ली. उजो पालोवपी दळान लोकांच्या मदतीन गाडी उदकांतल्यान वयर हाडल्या. गाडी भायर काडटा, फेरी बोटींतल्यान गाडी भायर काडटाना गाडी मदींच बंद पडली आणि बंद पडून मागीर ती फाटल्यान रिवर्सान देंवली सकयल, कारण तो स्लोप आहा न्हू रापाचो, गाडी सकयल देंवली आनी उदकांत गेली. सो देवान कोणाक कांय जावंक ना, तांकां फेरीबोटवाल्या आमच्या कर्मचाऱ्यांनी काडलेले आहा, कोणाक कांय जावंक ना. पूण ही राप इतको स्लोपी आसल्या कारणान डिफिकल्ट जाता. टू व्हिलरूय सुद्दां घाई करता जेन्ना फेरी बोट येता भितर गाडी घालपाक, आनी कोण भायर काडटा पळय तांकां कंजेस्टेड जाता, ते पॅनीक जाता आनी मागीर ते अपघात जावपाची शक्यता. आनी हो अपघात पयलो न्हू, खूब वर्सां आमचे जायत आहा एक इन्सिडंट. लास्ट टायम एकटो भुरगो मेल्लोलो सुद्दां हांगा गाडी भितर वचून बुडोन. सो त्या खातीर एक म्हणजे रापाची मातशें तो स्लोप आहा तो जर रेक्टिफाय करीत जाल्यार एक बरें सोल्युशन आसतलें. सो हांवें जेन्ना ब्रेक मारली गाडी बंद पडली आनी गाडी बिफोर आय कूड डू एनीथींग, ब्रेक लागूंक ना आनी गाडी डायरेक्ट उदकांत गेली. सो भितर एंटर जावच्या पयलीं दार ओपन केलें आनी लकली हांव भायर सरलो. पण म्हाका सांग आतां तूं फेरयेन वयतालो? हांव भायर काडटालो, घरा वयतालो, बेळगांव वयतालो. फेरी आसली थंय? फेरी थंयच आसली, फेरी लेफ्ट सायडीक उरली आनी म्हाजी गाडी रायट सायडीक पडली. कोण आनी कोण वांगडा आसलो? हांव एकटो आसलो. तूं सद्याक खोसून येतालो मार्शेलांत ना? हांव पणजेंतल्यान घरा वयतालो. 4:45 सारमानचेर गाडी पडल्या आपलं सांगलें, उदकान गेल्या आपलं. आपणें सांगितलं फुडें आपलं इमिजिएटली ते स्पॉटार पावले सारमानचेर आनी सगळ्यांनी ताका गाडयेक रोप घालून वयर काडपाची आमी ट्राय केली. आनी लास्टाक हांगासल्या गांवच्या लोकांनी पासून हेल्प करून ती गाडी आमची रोप घालून आमी आमचे गाडयेन मोडून वयर काडून वयर दवरली हाडून. कोणाक कितें जालां बी? कॅज्युअलिटी वेगळी आहा? कॅज्युअलिटी बी कांय ना, गाडी घ्यायला बाकीचे तांकां भायर काडले. गंगा आरती धर्तेर गोय पर्यटन महामंडळ नार्वे मांडवी न्हंयच्या देगेर घाट आरती सुरू करता. वट्ट 10 कोटीचो हो प्रकल्प. कांय अटी घालून CRZन प्रकल्पाक मान्यताय दिल्या. बांदकाम तात्पुरतेचे करचे, मँग्रोव्ह झोनान बांदकाम करचे न्ही म्हूण अटी. गंगा आरती पळोवपाक देशभरचे भावीक बनारस, ऋषिकेश, हरिद्वार वतात. आपल्या नदरेत सांठोवन दवरपा सारको तो खीण आसता. गंगेच्या घाटाचेर आरतीक वांटो घेवन सुख शांतीक प्रार्थना करपाक भाविकांची गर्दी. मात आतां कांय दिसा उपरांत गोंयांत घाट आरती पळोवपाक मेळटली. गोंया भायर वचचें पडचें ना. गोंयकारांक आतां गंगा आरती सारकीच घाट आरती. नमस्कार, हांव साहील नार्वेकर आनी तुमी पळयतात प्रुडंट. गंगा आरती धर्तेर गोंयांत घाट आरती सुरू करपाक सरकाराचो यत्न चल्ला. गोंय पर्यटन महामंडळ नार्वे मांडवी न्हंयच्या देगेर घाट आरती सुरू करता. प्रकल्पाक मंत्रिमंडळात मान्यताय मेळ्ळ्या. वट्ट 10 कोटीचो हो प्रकल्प. हातूंत आरती डेक, पुजा मंडप, बसपाक जागो, फ्लोटींग जेटी, ल्हान बोटी, फेरी रॅम्प आनी महादेवाचो भव्य पुतळो बांदतले. फुडल्या वर्सभरांत हो प्रकल्प पुराय जातलो म्हूण GTDCचो यत्न. मजगती CRZन खंय कांय अटी घालून प्रकल्पाक मान्यताय दिल्या. बांदकाम तात्पुरतें करचें, मँग्रोव्ह बफर झोनाक बांदकाम करचें न्हय म्हूण GCZMन GTDCक सांगलां. गोंयांत आध्यात्मीक पर्यटन वाडोवंक सरकाराचो हो यत्न चल्ला. असले व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. तुमी पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार.
कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही जे खातात ते तुमच्या भलायकीत दिसून येता. बाजारात जायती खोबरेलां मेळटात, मात पंचामृता कोल्ड प्रेस खोबरेल हे तुम्ही फारीक केल्ल्या पयशांचे मोल पुराय तरेन भरून काडटा. पचनक्रिया तशेंच आंगातली चरबी कमी करपा खातीर हे खोबरेल सामके उपायकारक. हातूंत आशिल्ले अँटीऑक्सिडंट तुमची एनर्जी बूस्ट करता. इतलेंच न्हय जाल्यार गोडेमूत नियंत्रणात हाडटा आनी न्यूरो डिजेनरेटिव्ह दुयेंसां वांगडा झूज दिवपाक मजत करता. पंचामृता कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल. घरा घरान पंचामृता हेल्थीफाय.